भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. पहिल्या थेसलोनिकराच्या पत्रांत 22:5-23. फर्स्ट थेसलोनिक चॅप्टर 5:23 उतार सकाळच्या वेळार अशें आमकां म्हणटा की समाधान दिता तो देव. समाधान दिता तो देव. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करू. तुमकां सर वाटांनी पवित्र करू. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करू आनी जेजू क्रिस्तच्या थंय जेजू क्रिस्तच्या मोगान आमकां एक करू. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळच्या वेळार देवाचे जिबे उतार आमी आयकत आसा. कित्याक उतार म्हणटा की भोव आपोबेन पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:15 आनी 16. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:15-16 अशें म्हणटा की बगर तुमकां आपोवणी दिल्लो देव. बगर तुमकां आपोवणी दिल्लो देव जसे भागेवून तशे तुमी सर तुमच्या सालीन भागेवून सया. सर तुमच्या सालीन भागेवून सया. आज म्हणजे आमकां आपोवणी दिल्लो देव आमकां अशें म्हणटा. ह्या सकाळच्या वेळार देव आमकां आपयते आसा. म्हणजे ओन्ली पेकोणे खातीर हिलिंगा खातीर न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू दिसान दीस पवित्र करीची तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर म्हणून देव रात आनी दीस आमकां राखोवन आसा. आमी पवित्र जायचे म्हूण ताच्या समोर भाग्यवन जायचे म्हणून ही देवाची मांडवळ संवसाराच्या स्थापनाच्या आदी जावन आसा. त्या खातीर तुका आनी म्हाका ताणें वेंचून काडला. आमी ह्या संवसारांत आसा. ह्या संवसारांत विंगड विंगड रितीर आमी चलते आसा. म्हज्या काल आमी सिराकाच्या पुस्तकांत 22:4 वयर आमी वाचले. आज थोडो विशय आमी मुंदरून या. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक अर्घा दिवया. कित्याक देव आपल्या उतराद्वारे आमकां परिवर्तन करते आसा. देव आपल्या उतराद्वारे आमकां समजयते आसा. देव आमच्या उतराद्वारे आमची ब्लॉक्स जाल्ली वाट्यो जावं फुडो विंगड सांपोडल्या जावं फुडो आमचे भितर आडे आसा जावं फुडो हे आडे सगळे देव आमकां दाखयते आसा ह्या वेळार. कित्याक पुता तूं म्हजो जावन आसाय. तूं म्हजो जावन आसाय. तूं म्हजो जावन आसाय. तूं म्हजो जावन आसाय. म्हाका उडास आसा. फाटल्या 2.5 वर्सां पयले एका तरणाट्यानं आपल्या दोळ्यांत दुकां गळोवन दिल्ली टेस्टमनी. ब्रदर
म्हाका पारगांवांत वयची भोव अपुरबायेची आशा आसली. कित्याक म्हणल्यार दुसऱ्या खंयचे म्हाका पयशे कर गाडी आनी कितें घेवचें म्हण न्ही. आमकां कोलवाचें घर आसतें. कोलवाचें आतां हे पळया कोलवाचें घर म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा कोलवाचें घर कितें म्हणल्यार नळाचें न्ही. हे कोलवाचें घर म्हणल्यार तणान हे करता तसलें घर पोरणे घर. आनी आमी सगळे जॉयंट फॅमिली आसल्यो. सगळे डिवायड जावन गेली. वांट्याक आमकां म्हज्या डॅडीक हे कोलवाचें घर मेळ्ळें. कोलवाचें घर मेळ्ळें आनी तातूंत म्हजें शिकापुरा जालें. शिकापुरा जावंक आनी हांवें जायतो आदार मागलो. म्हाका एक पारगांवांत वचपाचें कित्याक म्हज्या मम्मी डॅडीन जायते कश्ट काडला. त्या जिवितांत एक पटी वयर हाडिचें म्हाका एक पटी दुसरें कांयच नाका. हे तरणाट्याचें सोपान पळया. हे तरणाटें जिवीत पळया. तरणाट्याचें मांडावळ पळया. आनी सदां न्हीद हांव देवाला तेच मागतालो. ब्रदर जाल्यार तशें जावना. कोणें सगळें म्हाका व्हरतण प्रॉमीस केल्लें कोणांनी आमकां आदार दिवना. लास्ट एका व्यक्तीक हांवें पयशे दिले. ते पयशे म्हजे न्ही मम्मीची 2 कांगणां आसलीं. ती कांगणां बँकान दवरली आनी मम्मीन म्हाका हाडून पयशे दिले. लांब स्टोरी हांव तुमकां सकाळची कटकन सांगता आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू पयशे दिल्ल्या व्यक्तीन विजा हाडटा म्हणून तो व्यक्ती नापयस जालो. खंय गेलो म्हूण कळीत ना. ब्रदर दुकान कश्टान आमी सांपडल्या. म्हजी भितर सुसायड केल्यार म्हज्या मम्मी डॅडी कोणूच आदार ना. हांवें एक निर्धार केलो एक पुटी हांव एक रितीर करता म्हूण हांवें मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरान एक रेसिडेन्सी रिट्रीट हांवें भाग घेतले. त्या रितीरेंत कितें देव म्हज्या पक्षान आसा. इतलेच म्हाका ताळो आयकलो तूं म्हजो जावन आसाय. कोणेंय तुका फसोवंक चिंतला जावफ्रो. कोणेंय तुका अन्याय केला जावफ्रो. तुका दिता सांगता करता म्हणून तुजे दोळे वाळयला जावफ्रो. तुका फटकिरी आशा दिला जावफ्रो. तुवें दिल्ले पयशे ती घेवन धांवला जावफ्रो. हांव तुजो देव तुका एक वाट दाखयता. तुजी चिंतना म्हजी चिंतना न्ही. कित्याक देवाचें उतर आमकां अपुरबायन म्हणटा म्हज्या मोगाचें न्हू आयसाय चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9 उतार अशें म्हणटा की म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही. म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाट्यो न्ही. सगळे डिफरंट जावन आसा. जावफ्रो आज तुज्या जिवितांत ओटलेक अन्याय जाला घात जाला वायट जाला जाल्यार देव तुज्या पक्षान आसा म्हण स्टील आतां तुवें एक्सेप्ट करूंक जाय आनी अनुभव करूंक जाय. ह्या तरणाट्यान रितीर अपुरबायेची रिट्रीट जाली. हर एक आराधनांत रडटालो देव ताच्या लागीं उलयतालो. हर एक आराधनांत देव उलो मारतलो देव ताच्या लागीं उलयतालो. म्हज्या मोगाचें रिट्रीट जावन एकच म्हयन्यांनी ताका अपुरबायेची एक विजा मेळ्ळी पारगांवांत दुबय. आनी दुबय गेलो तो कोण ना म्हाका कितेंय जावं दी गेलो. थंय इल्लें काम कश्टाचें जालें. दुबयत हांव 1 वर्सान फाटीं येयलो इंडिया. म्हज्या मोगाचें न्हू आज तो पावलो युरोप कंट्रींत वरत्या जाग्यार आनी बऱ्या कामार त्या सुवातेर पावलो. दुबय गेल्या वेळार बरें फ्रेंड सर्कल मेळ्ळें ताका. बरी एजन्सी मेळ्ळी ताका. बरी वाट ताका मेळ्ळी. देव ताच्या पक्षांत रावलो. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्याच भावान दिले टेस्टमनी ब्रदर जे कोणें म्हजे दोळे वाळयले आज ती खंय आसा. देवाचेर हांवें नदर लायली म्हज्या देवान म्हाका खंय व्हरून पावयले. वय म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी कितली दोळ्यांत ते दुकां गळयता ते देवाक कळीत आसा. त्या सकाळीच्या वेळा आमकां समजून घेतलो आमचो देव. आमच्या लागीं आसलो आमचो देव. आमकां वळखतालो आमचो देव. आमच्या दोळ्यांत ते दुकां पुसून काडटलो आमचो देव. जावफ्रो तुका आयचे कोणें सांगला जावफ्रो हांव तुका थंय व्हरून पावयता. हांव तुज्या आदारा पावता. हांव तुका सोंड घालिना. हांव तुका मोस करिना. हांव तुका घात करिना. हांव तुका अन्याय करिना. जाल्यार जिवितान घातच जाला जावफ्रो कोण ना. तो जेजू म्हजो आनी तुजो जेजू घात करच्यात आसलो न्ही अन्याय करच्यात आसलो न्ही. ह्या सकाळच्या वेळा देवाक अर्घ दिवया. आमी एक घडी आमचे दोळे धांपया. बरवशान हो दीस आमी आराम करया. बाबरतान हो दीस आमी आराम करया. आज तुजी इंटरव्यू आसा जावफ्रो. पारगांवाच्या विजाक वेट करते आसाय जावफ्रो. आज विजा येता की तेगी म्हणून तूं राखून आसाय जावफ्रो. आज तुजो रिपोर्ट सारको बरो रिपोर्ट येतालो म्हणून तूं वेट करते आसाय जावफ्रो. सगळे सकाळच्या वेळा सरेंडर कर. तुजें एक्सेप्टेशन सगळें बरें आसा जावफ्रो जाल्यार देवाची मांडावळ सोदून घेवन हो दीस आमी आराम करया. देवाक कळीत आसा तूं केदाळा कशें
खंय खंय पावयचे हे सगळे देवाक कळीत आसा. एक पार्ट आमी डिलीट करया. आज कोणाचे भरोसो दवरला, कोणाचेर पातयणी दवरला, ताणें आमकां आदार दिता म्हणला, ताणें आमकां हेल्प करता म्हणला, ताणें आमकां थंय पावयता म्हणला. हो पावंडो आमी इल्ले पयस दवरया आनी आमच्या आदारा पावतल्या देवा थंय एक जावन रावया. आमचो देव आमची वाट जावन आसा. आमचो देव आमच्या मुखल्यान वेता. आमचो देव आमच्या आदारा पावता. आमचो देव आमकां आदार दिता. आमचो देव आमकां एक वाट दाखोवन व्हरता. आमचो देव आमची चिंतना बरी न्ही, ताजी चिंतना वेगळी आनी वेगळी आनी वेगळी. ह्या भुरग्याक एका वर्सा दुबय व्हेला री, एकच वर्सा भितर ते बरे फ्रेंड सर्कल ताका मेळ्ळे, बरी मनशां ताका मेळ्ळी, आदारा पावचे तसली मनशां मेळ्ळी. त्याच मनशांनी मेळ्ळे म्हणलें की हांगा रावून ह्या ल्हानशा बागाद्वारी पयशाद्वारी तुका आज घर बांदूंक जावचें ना. आमी तुका हेल्प करता, आमी तुका आदार दिता. अनेक वाट पारगांवाची त्या मनशांनी दाखयली की त्या देवान आपल्या दुताक धाड त्याच महत् कार्या केली की त्या देवाचेर कोण वंदवन रावता, देवाचेर कोण विस्वासून रावता, देवाचेर कोण बळवंत जावन रावता, देवाच्या आश्रयाखाल कोण रावता, ताच्या सावळेर कोण जियेता, देव ताका बिलकुल सोडचो ना. देव आपल्या दुतांक धाड तांची वाट्यो उक्ते करतलो. कशे तोबियासाच्या जिवितान, तोबिताच्या जिवितान, साराच्या जिवितान देवान आपल्या दुतांक धाड तांची सगळे वाट्यो उक्त्यो केली. कशे श्रद्धक मेश अबेदेरगो उज्यान घालता आसतना देवान आपल्या दुतांक धाड त्या उज्यांत धांवन तांची एक लवपूण लसन आसतना देवान थंयच्यान भायर काडलो. देव हे बळवंत देव जावन आसा. पळय म्हज्या मगाचेर 7 सिंहांमध्ये 100 दीस दानियल त्याच रस्तारी दानियेला कांयच करिनासतना हर एक दिसा हाबाकुकादर जेवण त्या दोलीतून पडता चला. आमचो देव कितलो बळवंत जावन आसा. आमचो देव कितलो महान जावन आसा. आमचो देव कितलो वर्त जावन आसा. आमचो देव कितलो सत्यवंत जावन आसा. आमचो देव आमच्या आदार घेवचो देव. आमचो देव आमच्या पक्षाक आसचो देव. आमचो देव आमच्या सांगाता आसचो देव जावन आसा. जायरसचे 21 भुरगे मरण पावले वेळा जेजू त्याच वत वचून प्रत्येक तर त्या भुरग्याक जिवंत केला जाल्यार आज म्हज्या मोगाचेरू आमचे जिवितां होप सोडला जावं फुरो, निराश जाला जावं फुरो, जायना म्हण चिंतला जावं फुरो आनी मुक्ताले म्हण चिंतला जावं फुरो, थंय तर उठोवं देव आज आमकां आदार दिता. सगळी एकडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या आवळा, सगळी एकडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या, सगळी एकडी दोळ्यांत आमच्या आनी माग्या आवळा तूं खंयच्या वेकलार वेते जावं फुरो. देवाचे उतार तूं आयकता आसय, देवाचे उतार तूं आयकता आसय, बायबल तूं आयकता आसय. ते उतार तुका धैर्य दिवं दी, बळ दिवं दी, घटाय दिवं दे वळा, तुजो बाबार तूं वाडोवन दे वळा. सगळी ह्या वेळा देवा अर्घ दे म्हणया मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता. तूं आमचो मोगाळ बाप, तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय, तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. मोगाळ बापा, बापा बापा तुज्या हातान म्हजी जिवीत, तुज्या हातान म्हजी जिवीत, न्हय म्हज्या घोवाच्या, न्हय म्हज्या बायलेच्या, न्हय म्हज्या भुरग्याच्या, न्हय म्हज्या बाबाच्या, न्हय म्हज्या भयणीच्या, कोणाच्या हातान न्हय, म्हज्या बॉसाच्या कोणाच्या हातान न्हय. बापा म्हजी जिवीत तुज्या हातान जावन आसा. त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार दोळे धांपून आमची जिवीत सुमेच्या हातान समर्पीत कर. आमी सगळीं सांगाता म्हणून म्हणया वेळार मोगाळा मोगाळा बरोबर म्हणया बापा बापा म्हज्या मोगाळा म्हजें जिवीत तुज्या हातान सुमया, तुज्या हातान दिता. तुका मागता इतलेंच करून मागता. Shobantara Maria Makantala Pora Shankara Maria Makantala Moje jiवीत तुझ्या हातान दिता सुमया, तुझ्या हातान दिता. तुका मागता इतलेंच करून मागता. मोजे जिवीत तुझ्या हातान दिता सुमया आनी तुका जाय तशें कर सुमया. नाही म्हाका जाय तशें, तुका जाय तशें कर सुमया. जेजू तुजेर विश्वास हांव दवरता सुमया, तुजेर आस्पाद्यानी दवरता सुमया. वय सुमया जेजू
तितलेंच कर म्हूण म्हाका वैसुम्या जेसू कितें करशीत तुजो उपकार म्हाका जेसू सगळेंच तयार सगळेंच मोदान घेता बापा म्हज्या मोगाळा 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 Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Kyrie lama Shandara Maria lama Grantana. Hallelujah. Hallelujah. We praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. Praise you, Jesus. We worship you, Lord. Hallelujah. तुका महिमा स्तुती वाकणी तुका होगळा तुका तू आमचो वर्तो तू आमचो वर्तो तू आमचो वर्तो देव समोर Praise you, Jesus. Glory. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. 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 Papa mucho mogara. Papa mucho mogara. Muna, mogal Papa muna. Papa mucho mogara. म्हजी जिबी तुझ्या हातात आसा सुम्या जिबी तुझ्या हातात आसा तुका म्हणटा तितलेंच कर म्हूण म्हणटा कितें करशीत तुजो उपकार म्हाका वै सुम्या जेसू सगळेंच तयार सगळेंच मोदान घेता आमचो मोगाळ बाप आमच्या सांगात आसा मोगाच्यानो हर एका दिसा देव आमच्या पक्षान आसा एक घडी घेवया आमी उतार प्रत्येक तरा आमची चिंतना देवाची चिंतना न्ही आमची मांडावळ देवाची मांडावळ न्ही देवाची मांडावळ सगळे सपरेट जावन आसा सपरेट जुजेन चिंतले जावं फ्रो ताच्या घरांत हांव अशेंच बोकऱ्याक सरोन आसतालो ह्या बाबांच्या मदत आसतलो ती म्हाका हेट करताली ती म्हाका निग्लेक्ट करतली जाल्यार ही होण ना म्हज्या बापाय सांगता बरें करून आरामार रावतालो अशें जुजेन चिंतले जावं की पुरो जाल्यार देवाची मांडावळ ती न्ही आसली देवाची मांडावळ जुजें तुवें इजिप्टाचो एक कारभारी जायचे तुवें उंचल्या हुद्द्यार पावयचे तुवें त्या जाग्यार पावयचे त्या जाग्यार पावयचे ही देवाची मांडावळ आसली त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिबितांत 0 to 20 घेवन सांपडाला जावं फ्रो आमी थंयच चिंतून बसना 20 वर्स रावता म्हण चिंती नाकात 80 वर्सां पावोवंक साध्य आसा 70 वर्सां पावोवंक साध्य आसा 90 100 पावोवंक की त्या देवाक साध्य आसा तुजें न्ही तुजें आनी म्हजें कांयच चलना थंय आतांच्या कांतार मेळटा बाप्पा कित्याक तूं म्हजो मोगाळ जावं म्हजी जिबी तुज्या हातांत आसा केदारी ओप्पोवन घेवया देवा म्हजी जिबी तुज्या हातांत आसा म्हज्या तालेंता वयर न्ही म्हज्या जाणवायर न्ही तुजी जाणवाय तुका पावयता तुजी तालेंता जायते फावटी तुका सकयलपणूक कारण करतात कित्याक वय हांव एक तालेंतवंत मनीस हांव एक जाणवायेचो मनीस म्हजे कडेन सगळें कळीत आसा म्हाका सगळें जाणा ह्या तरणाट्याचें पळय सोपान म्हज्या मम्मी डॅडीक ल्हानशें घर बांदून म्हाका दिवचें ती कोलवाच्या घरांत रावतात हे तणाच्या घरांत रावतात ना म्हज्या मम्मी डॅडीच्या दोळ्यांतले दुकान पुसून काडीत म्हाका दुसरें कांयच नाका म्हाका गाडी नाका आनी कितें कांयच नाका म्हाका तांच्या दोळ्यांत ती दुकान पुसून काडचें एक ल्हानशें ड्रीम सोपान म्हज्या मोगाचें देवान ह्या बरें तरणाट्याचें सोपान आज म्हज्या मोगाचें ह्या तरणाट्यांक जुजे उंचल्या हुद्द्यार पारगांवत बरें युरोप कंट्रीन बऱ्या जाग्यार बऱ्या स्थानार दवरून आगी कित्याक ताचे इराद्यो ताची मांडावळ ताचे सोपान ताचो एम करेक्ट आनी क्लियर आसलो त्या खातीर आमचो एम आमचें सोपान आमची मांडावळ क्लियर आसूंक जाय त्या दाळा देव
राताचेर आशिर्वादीत करतालो. देव त्या स्वप्नाचेर बेसांव घालतालो. पळया म्हज्या मोगाचेर इसाया प्रवाच्या पुस्तकांत 50:5 ओळ 8-9 एकडी पळया. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. आज परतून म्हणटा पळया, म्हजी चिंतना तुमची चिंता न्हयच न्हय, म्हजी वाटो तुमचो वाटो न्हयच न्हय. सगळी वेगळी डिफरंट जावन आसा. नेकारलो पेद्रू जालो एक पापसाय पवित्र सभेचो. नेकारलो पेद्रू, कांयच ना म्हणचितलो पेद्रू तसो जालो. पयलो उबे रावन जेजू एकलो सोमेनी सडवणदार म्हणून सगळ्या लोकांक प्रचार करूंक लागलो. पळया म्हज्या मोगाचेर खंय तावन खंय. पळया म्हज्या हुद्द्यांत आसलो, उंचल्या जाग्यार आसलो. प्रत्येक तरान साऊल साऊल हे उंचल्या हुद्द्यार उंचल्या जाग्यार वर्ते शिकापतेच्या जिवितान आसले. तो जालो सकला देवलो आनी पाऊल बागेवून जालो. पळया म्हज्या मोगाचेर खंय तावन खंय तो आयलो. हो पेद्रू खंय तावन खंय पावलो. पळया म्हज्या मोगाचेर हे दोनी घडीत आमच्या जिवितान पळयल्ले वय जालां. आज तुज्या जिवितान निराश जायनाका. तुज्या जिवितान बरोसो दंड आयलनाका, बाबार्थ दंड आयलनाका. परतून जावफ्रो. आज खंयचे वर्सां म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, आज तूं खंय आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, कितें म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही. तुजो देव तुज्या सांगात आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट जावंक जाय. म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. म्हजो देव ताच्या नदरे मुखार, ताच्या नदरे मुखार, ताच्या सावळेन, ताच्या मुखार हांव बरें ते करता, बरें ते करता. त्या वेळा देव तुज्या खातीर चिंतूंक शकता. देव तुज्या चिंता. आमी परतून या काल वाचले उतार परतून इल्लेशे वाचता आसतना उतार अशें म्हणटा की सिराक चॅप्टर 4:1 म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा. दुसरे पॉयंट गरजेवंताचे दोळे वाळे नाका. गरजेवंताचे दोळे वाळे नाका. तिसरे पॉयंट जावन आसा भुकेल्ल्यांक दुखय नाका. तिसरे पॉयंट भुकेल्ल्यांक दुखय नाका. चौथे पॉयंट जावन आसा कश्टांत आसल्यांक चिडय नाका. कश्टांत आसल्यांक चिडय नाका. फिफ्थ पॉयंट जावन आसा निराशन भरलेल्यांक सतय नाका. निराशन कोण भरला तांकां सतय नाका. 6वे पॉयंट जावन आसा गरजेवंतांक दान धर्म दिवंक गाळाय करी नाका. गाळाय करी नाका. दिवंक जायना जाल्यार व्होडना तांकां चिडय नाका. 7वे पॉयंट जावन आसा अडचणेंत आसल्या भिकाऱ्यांचो तिरस्कार करी नाका. 8वो पॉयंट जावन आसा दुबळ्यांक पाट करी नाका. दुबळ्यांक पाट करी नाका. 9वो पॉयंट जावन आसा गरजेवंता वयले दिश्ट काडी नाका. गरजेवंता वयली दिश्ट काडी नाका. 10वो पॉयंट जावन आसा तुजेर शिराप घालूंक कोणाकच अवकाश देनाका. तुजेर शिराप घालूंक कोणाकच अवकाश दिनाका. 11वो पॉयंट म्हज्या मोगाचेर 11वो पॉयंट आज हांवें आनी तुवें चिंतून पळोवचो पॉयंट जावन आसा. 11वो पॉयंट हांतू ना. 11वो पॉयंट जावन आसा हांवें आनी तुवें चिंतचो पॉयंट ह्या सकाळीच्या वेळार. 10 पॉयंट अपुर्बायन आमी आयकले. 10 पॉयंट म्हज्या मोगाचेर हांव तुमकां एक घडी जावं आशयता. हांवें आयकल्ले पळयल्ले एक घडीत अशें आसलें की त्या जाणां भाव भयणी ती जावन आसा. ह्या भयणीनच सगळें ते घरदार सांबाळलेले. ह्या भयणीनच म्हज्या मोगाचेर कुटुंबाक वयर काडले. दोगांय जाणां भावाक काजार करयले. सगळे आदार त्या भयणीन दिले म्हज्या मोगाचेर. आनी सगळ्यांचे लायफ ती सटल जाली. ह्या भयणीन आवयक उत्तर प्रायपर्यंत पळयली. ही भयण परगांवांत आसली. मात्र न्ही की ह्या भयणीन सगळें तिणेंच केलें. कामाक दवरून हे मनशाक आनी होम नर्स दवरून लास्ट आवय मरण पावली. सुमार बऱ्या सुवातेर 1 एकरो 10 सणचो जागो आसलो. ह्या दिसांनी कितले घडीत आमच्या मदीं अशेंच चलोवन आसा. अशेंच चलोवन आसा. आनी भयण सगळी भाव भयणी पुरा मरणाक आयली. मरण पुरा जालें. आनी दोगी जर भाव म्हणा लागले आतां मम्मीचे भांगर आस्त पुरा कितें करचें. भयण म्हणा लागले की हांवें सगळें हांवेंच केल्लें आनी तुमकां कळीत आसा तुमचे फुडारी हांवें बांदून दिल्ले. तक्षण भाव म्हणा ना आमकां समान 3 वांटे जावंक जाय. भयण म्हणा लागली जे कितें करूंक जाय तें तुमी करा. समान सारके 3 वांटे जाले आनी तांचे वांटे काडून ती तांच्या गांवांत पाटी गेली. म्हज्या मोगाचेर हे भयण हे दुखेस्त जाले. कित्याक म्हणल्यार ह्या भावांक तेणें फुडार दिलो.
सगळे ताणे केल्ले जावन आसा, कांयच त्या भावाचें ना. आनी हे जागोय एक प्रॉब्लम सांपड नासतो, लाखांनी पयशे घाल त्या जाग्याक थंय ताणें भायर काडले, जायते पयशे ताणें स्पेंड केले. ते चिंतूंक पडले, जरी ते पयशे हांवें स्पेंड केला जाल्यार त्याच पयशान हांवें जागो काडून आज खंय पावूं येताले. कांयच म्हणून ना. त्या दीस दुकां गळयले आनी ते गेले. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावांचे आवय सरोक आनी कोणाचे उलोवणे ना जाले. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दोगांय जाणां जिवितांत एक समस्या येवन पडली. बारगांवांत सडनली म्हणल्यार बरी तांची विजा परत कॅन्सल जाली आनी इंडिया घेवन पावली. हे भयण म्हज्या मोगाचे न्हू त्याच ते स्टील रावले. मात्र न्ही तांची भुरगीं उदार गतेच्या पावंड्यार पावली. हे दोगांय जाणां भाव एका रितीन आयिल्ल्या वेळार म्हज्या लागीं म्हणाले लागीं, ब्रदर त्या दीस अन्याय आमी केले, आमच्या जिवितांत अन्याय जाले, अन्याय आमी केले. त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकांत 24 ओळ 1 ते 5 म्हणशेर आमकां 10 पॉयंट मेळटात. आज आमी बरें करून वाचया आनी आमकां आमी बदलून घेवचे. दुसऱ्यांच्या दोळ्यांत ती दुकां गळोवची सारकी न्ही. म्हज्या मोगाचे न्हू हे भयणीन कांयच म्हणून तुमी म्हजे भाव, तुमी म्हजे भाव होण्णा तुमी घेया. दुकां गळयली, तिचे बेजार जाले, दुकां गळयली आनी ती गेली आनी तिच्या वावरांत ती कंटिन्यू करी लागली. जाल्यार तिच्या दोळ्यांत ती दुकां देवान पयले पळयले आनी अन्याय जाल्ल्या तिच्या जिवितांत देवान न्याय करून दिले. अन्याय केल्ल्याच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टाक ती सांपडली. ते दोगांय जाणां भाव एका सुवातेर म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ती म्हणा लागली की, ब्रदर आमी चूक केल्या. आमी इतलेंच सांगलें, तुमच्या भयणी कडेन माफ म्हाका जाल्लेंच जालें, परतून तुमी कुटामी एक सया जालें. त्या दीस कितें अति आशा जावं फरो तुमचें मायंड ब्लायंड जालें, जावं फरो तुमी खंय सांपडल्या, जावं फरो ना कोणें तुमकां वयर उबारलें, जावं फरो सोडी नाका आसूं म्हणलें, जावं फरो कोणाची उतार तुमी आयकले, जावं फरो सडनली भाव परतून दोगांय जाण रडा लागले आनी म्हणलें, यस ब्रदर. आमकां थोड्या जाणांनी म्हणलें, कित्याक आसूं सोडटाय, कित्याक आसूं सोडटाय. आमी दुसऱ्यांचे उतार आयकल्या आनी आमच्या भयणीच्या दोळ्यांत दुकां गळयशिल्या, आमच्या भयणीच्या दोळ्यांत दुकां गळयशिल्या. म्हज्या मोगाचे न्हू ती राजी जाली पुरा आनी ताणें डिसायड केलें एका सुवातेर आमी एक रिट्रीट भाग घेवया. म्हज्या मोगाचे न्हू पारगांवांत येवन ताबोर आश्रम तेणें रिट्रीट भाग घेतलें. त्या रिट्रीटेन सगळ्यांची मनां काळजां एक जाली. एक माया मोगाची कुटां परतून त्या भयणीन त्या दोगांय जाणां भावांच्या भुरग्यांक अनेक वाट दाखोवन दिली. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू हे बॉक्सांचो स्पिरीट आसता वय जाल्यार तुवें जिवितांत कितलेंय बरें करियेत, कितलेंय बरें करियेत. आज आमी कोणाच्या दोळ्यांत ती दुकां गळोवचें नाका. ल्हानशा आस्ती खातीर जावं फरो, पयशा खातीर जावं फरो, या कोणातून घेतिल्ले पयशे जावं फरो हांव तुका थंय घर काडून दिता, हांव तुका थंय बिजनेस हे करता आनी कितें करता. कोणाचे पयशे आमी घेवचे नाका, कित्याक तांच्या दोळ्यांत ते दुकां देव पळयता. खंय म्हणे आमच्यान जायनातले वयस जाला, हे सुम्या म्हजे कश्टाचे पयशे, कश्टाचे भांगर दवरून दिल्ले पयशे आज सुम्या त्या मनशान दवरला, तो दिना. पयले देव ताचे मागणे आयकता. त्या खातीर आमी कोणाच्या दोळ्यांतली तुका गळे नासतना आमी तांगता तितलें आमी जिवितान बरें करया, आदार दिया, चिडोवचें नाका, कोणाक अन्याय करचें नाका. पळय ताणें केल्लें ताका मेळ्ळा म्हणचें नाका, ताणें केल्लेंच ताका पाटी मेळ्ळा, कोणाक अशें म्हणचें नाका. जावं फरो ताणें कितें केलां गी कितें करून आमकां कळीत ना, जावं फरो म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत केदार कश्ट येता, केदार सूख येता, केदार दूख येता, तें आमकां कळीत ना. त्या खातीर जें कितें आमच्या जिवितांत जालां तें डिलीट करया. हें बरें जिवीत, देव मानता तें जिवीत देवाक कळीत आसा. देवाचें जिवीत देवाच्या मोतीन आमच्या विशयांत नवी मांडावळ आसा आनी हर एक दिसा ती मांडावळ तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत ती पूर्ण जावं दी. आमेन. एकडे आमचे तोळ्यांत आमच्या म्हज्या मोगाचे आनी मागया आयच्या दिसा उडास कितें सकाळीच्या वेळार सकाळीचो वेळ आमी आराम करता आसतना कोणाच्या दोळ्यांत ती दुकां हांवें गळयश लागी, कोणाकी अन्याय केला गी, फोर्साक सांगला गी, वायट केला गी, अन्यायान तांचे पयशे वस्तू आस्त जागो हे खंयची वस्तू हांवें भितर दवरला गी, म्हजे न्हय आसले हांवें जाय म्हण जबरदस्त दवरून घेतला गी. एकडे उडास करया ना तांची वस्त तांकां पाटी दिवया आमी, ना जाल्यार
कितें ना कितें फारी करया आमी आज एक मागया आमी जेजू एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रोसून दी एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल आज तुज्या खातीर कोणी रडटे आसा गी तुज्या खातीर कोण म्हणे हाक बोब मारते आसा गी तुज्या खातीर प्रत्येक तरां कोणी दुकां गळयते आसा गी तुज्या खातीर कोण म्हणी दोळ्यांतली दुकां गळयते आसा गी एकडे चिंतून पळय ती दुकां आज आमच्या जिवितान गळोवचे गळे नासतना आमी त्या व्यक्तीक असो बुजोवया इवन ताचे तो कितें घेतलो ताका फाटी दिवया अन्याय करनासतना एक नवें जिवीत आज बांदून हाडूं आमी सकाळच्या वेळार तयार जावया मोगाळ बापा 10 पावंडे ह्या वेळार आमी वाचल्या 11वा पावंडो हो जावन आसा की आमची काळजां मोना तुवें बदलीची 11वा पावंडो आमची जिवीत तुवें बदलीचे 11वा पावंडो आमी कितें केलां ताची दूख आमकां आज भोगून प्रत्येक तर बऱ्या कुमसारा द्वारी मात्र न्ही की बरें जिवीत जिवंक त्या व्यक्ती लागीं राजी जावंक आज तुवें आमकां कृपा बळ सकत लाभयचे सत उलोवंक सताच्या वाटेर चलोवंक सताची जिवीत जिवंक पवित्रपणान जिवीत जिवंक भाग्यवानपणाच्या वाटेर चलोवंक तुवें आमकां आदार दिजे जेजू तुवें आमकां आदार दिजे कित्याक तूं भाग्यवान तूं पवित्र जावन आसाय तूं भाग्यवान जावन आसाय तूं पवित्र जावन आसा सोम्या आमची काकूत कर मोगाळा बापा आज मागता आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाचे तणेर आसल्या कोणी गँग्रीन जाला कोणी डायलिसीस आसा कोणी केमोथेरपी घेवन आसा आज तुमी बऱ्या जिविता खातीर मागा रिपेंडन्स कर मागा पश्चाताप कर मागया तशेंच आज विंगड समस्येक आमी वळख जाल्या आज दुबळिकायचे दाड आमचेर पडला इवन हातागेल्ली सगळी कामां सलवलात फेल जाला कोर्टार केसी वयर केसी कंप्लेंटावर कंप्लेंट्स वैसम्या जेजू आज आमी तुजेले मागता आमकां परिवर्तन कर बदली सुम्या राजी जावन हे माये मोग जिवीत जिव आमकां कृपा लाभय बोळ लाभय सकत लाभय म्हणून आमी तुजेले परतून मागता आमेन मोगाच्यानो हो दीस आराम करता आसतनाच आमी थोडी देवाचे उतरां आयकत आसतना आमची काळजां मनां त्याच जेजून परिवर्तन केलां आज म्हज्या मोगाच्यानो सांजे 7 पर्यंत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड डेलिव्हरन्स सुटकेचे मागणे आसा ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक ट्रान्सफर इंग्लीश आनी ट्रान्सफर कोंकणी तशेंच फाल्यां सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल प्रत्येक म्हयन्याचो पयलो शुक्रार 9:45 to 10 o'clock रोजरी 10 to 1 o'clock पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून हांव आनी एंटायर टीम तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो कावन्सल तशेंच ह्या त्याच वतले सुटके खातीर म्हयन्याच्या पयले शुक्रार बेसवा खातीर आमी मागतले हांव ह्या व्हडा संख्येन ट्रान्सफर इंग्लीश ट्रान्सफर कोंकणी आसा तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक 1 ते 1.5 वरां मिसाचें बलिदान सुखान आसतना ह्या फर्स्ट फ्रायडे आनी त्या ब्रेस्तारा आनी शुक्रार दोनूय दिसाच्या मांडोळ येया आनी सांगा एकामेकाक देव तुमकां आशिर्वादांनी बेस्ट कृपेन भरून दी परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया आमेन प्रेज द लॉर्ड कुवेतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भावाक एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां साम चॅप्टर 9 वर्स 9 साम चॅप्टर 18 वर्स 2 जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांव सदांच कळनासतना म्हज्या भावा खातीर उसार नासली तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन आनी देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या भावाक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनीन काम फावो जाला त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 हांवें तुका फरमायलां न्हय दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो प्रेज द लॉर्ड एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता तो म्हणटा म्हाका एग्जाम बरोवंक आसलें आनी म्हज्या एग्जामांत हांवें बऱ्या रिजल्टांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलो तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसलो आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका बऱ्यांतले बरे मार्क्स फावो जाल्यात
त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोवे आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हजी सगळे बॉडी टेस्ट केल्लें आनी म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासली. तशेंच म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रावा. प्रेज द लॉर्ड. इकलोच तिका म्हणली बायन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, साबार तेंपा पयलें हांवें एका कंपनीक कामाक एप्लाय केल्लें आनी मस्तू तेंप जाल्यारय त्या कंपनींतावन म्हाका रिप्लाय येवनातली. तवळ हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन त्या कंपनींतावन म्हाका रिप्लाय येवन तांणी आतां म्हाका कामाक जॉयन जावयेत म्हणून सांगलां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार.